बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या कष्टा अनवरांती आम्ही संतोष पावता. रोमागारा बरयल्लें पत्र आवसवर 5 वोळ 3. Romans chapter 5 verse 3. We rejoice even in our sufferings. पळय मोगाचें सोमी जेजू आमच्या संगत आसल्यार आमच्या कष्टा अनवरांती आम्ही संतोष पावता. तर सोमिया जेजूक आमच्या मध्ये आम्ही स्वागत करूया. आमच्या कंथरांच्या बुकांतले घेवया ते गीत गुपित म्हज्या देवा तुका नमस्कार. ये 2 पेज नंबर 19. ये 2 पान नंबर 19. गुपित म्हज्या देवा. म्हज्या देवा तुका नमस्कार. उंड्या रूपार तूंनीच आसाय अल्तारान. काळीज म्हजें सगळेंच तुका खाल जाता. कित्याक नियाळ तुका सगळें सलवता. काळीज म्हजें सगळेंच तुका खाल जाता. कित्याक नियाळ तुका सलवता. देखून आपण साकून पारकूंकच नसो. एक सूत्रार तुझ्या एक सूत्रार तुझ्या भावार्थ थिरमसो. देवपूत सांगता ते देवपूत सांगता ते भक्तीन सत्मान भक्तीन सत्मानता. हे सताचे उतर हे सताचे उतर सतस म्हण मानता. देवपूत सांगता ते भक्तीन सत्मानता. हे सताचे उतर सतस म्हण मानता. मोगाचें वो पवित्र सक्रामेंतान समिया जेजूचें आराधन करचें केले वरतें भाग आमचे. त्या समियाच्या एकवटान त्या समियाच्या हजरपणांत आमी जियेल्ले वेळार आमचें जिवीतच एका व्हडा उमेदीन आमी जियेता आनी देवान दिल्लें तें मिसांव आमी भोव अपुर्बेन पंथा पळयता. आयताराच्या दिसा जेजूच्या पवित्र स्नानाची परब आमी आचरशीत. म्हणजे समी जेजू 30 वर्सांच्या प्रायर विद्युक्त दरान जुवांव बौतिस्ता लागीं पवित्र स्नान घेता आनी ताका सर्ग उक्तो जाता. पवित्र आत्मा ताचेर देंवन येता. बापाचो ताळो आयकता आनी तो आपणाचें जिवीत देवा बापान दिल्ल्या मिसांवाक मनशा कुळाच्या सोडवणे खातीर समर्पण दिता. त्या घडी येतान खुर्सार 11 सप्टेंबर रगत व्हरयता पर्यंत वर्ते त्याग सॅक्रिफायस कर. वर्ते कश्ट सोसून त्या खुर्साचें मरण तो मरता. आनी अशें देवा बापान दिल्लें तें मिसांव तो पंथा पळयता.
तस समया जेसू थंय मोगाचे न्हू आमकां हर एकल्यांक मेळटा एक वर्तें प्रेरण आनी कुरपे वयर कुरपा आमच्या जिविताचे खस्ती देवाच्या महिमे खातीर सोसूंक देवाच्या एकवटान सोसूंक सगळ्या मनशा कोणाच्या सोडवणे खातीर सोसून सर्ग आपणाक समी जेसूस आमकां एक उपाय आमकां तो हो करता देखून ताजी देख घेवन जियेल्ले मोगाच्यान वर्ते सांत भक्त जाल्यात भाग्यवन जाल्यात तांचे पैकी आमच्या भारत देशाचो महान सांत ह्याच दिसांनी पवित्र सभेन ताका सांत भाग्यवन म्हण पासारले ताजी परब आमी आज करता तो जावन आसा सांत देव सहायम पिळ्ळे देवा सहायम पिळ्ळे 1712 इस्वेंत तो जल्मलो 1712 इस्वेंत तो जल्मलो 1752 इस्वेंत म्हणजे लगभग 40 वर्सांचे प्रायर तो मार्थीर मेलो ताजे पयलेंचे नांव जावन आसले नीलकंठा पिळ्ळे म्हणून नीलकंठा पिळ्ळे आनी उपरांत तो कन्वर्टर जातच ताणें घेतलें नांव देव सहायम वा लाजर म्हळ्यार अर्थ देवाक मोगासो देवाचो इश्ट आमी जेसूचो इश्ट जावन आसलो लाजर तें नांव ताणें घेतलें जावन आसा तो एक भोव मंथनाच्या कुटुंबान नायर कुटुंबान इन नायर फॅमिली तो जल्मालो जावन आसा वर्ती देणी ताका आसली आनी विशेश उमेद ताच्या जिवितांत आसली देखून रायाळ कुटुंबांत ताचे सगळें कुटुंबूच वावुरतलें ताकाय थंयसर वर्ती जबाबदारी मेळ्ळी ताची जबाबदारी तालंतांनी बरोवन व्हडा उमेदीन बरोवन भोव आपुरबायन वय देण्यांनी भरोवन ताणें करता आसतना ताका चड आनी चड मान गौरव कीर्त मेळ्ळी मातनी ताका वर्ते एक जबाबदाऱ्यो ताका रायान दिल्ले जावन आसा आनी रायाच्या अधिकारांनी ताका दिल्ले जावन आसा तो एक काजरी जावन आसा ताका उपरांत रायाच्याच दुवे लागीं सयत काजर जायचे पडले राजकीय कारणा खातीर पूण ताचें जिवीत बदलता 1745 इस्वेंत डी लेनॉय म्हणलो एकलो डच या हॉलंडाचो थंयसर एक सोजेर एक शिपाई रायाच्या शिपायां मध्ये आसलो ताका हॉलंडाच्या त्या डच विदेशांतल्यान आयिल्ल्या त्या शिपायांक रायान चलवयता आसतना ताका बंदीवान करून घेतलो पूण ताची तालेंतां आनी ताची देणी पळोवन ताका रायान आपणा सस्सू शिपायांचो अधिकारी जावन नेमलेलो जावन आसा ताच्या लागीं उलयता आसतना ताच्या लागीं साळावळ करता आसतना हो नीलकंठा संपूर्ण तरान परिवर्तन जाता आनी समया जेसूक आपणाचो सोडूनदार म्हूण स्विकार करता आनी सुवार्थेची ती उतरां वाचून नियाळ करून समयाच्या एकवटान जियोंक लागता तो संपूर्ण तरान कन्वर्टर जाल्लोस क्रिस्तांव जाल्लोस तसोच लोक ताचे विरोध जाता ताची कुटुंबाची सयत ताचे विरोध जाता रायाळ कुटुंब ताचे विरोध जातना अधिकारी ताचे विरोध जातना ताका ताच्या जबाबदाऱ्यांतलो काण गेलो ताच्या कामांतलो काण गेलो आनी ताका 3 वर्सां कश्टिलो ताचे कश्ट विशयी जावन आसा ताका एका तरान कश्टिलो कशें म्हळ्यार उदकाचे ते रेडे आसा उदकांत रावचे तसले रेडे आसात त्या रेड्याच्या पाठीर ताका पाठी पळोवन बसोवन ताका थंयसर त्या रेड्याच्या पाठीर बांदलो पयलें ताका 80 फावटी 80 टायम्स 80 फावटी ताका ताच्या कुडीर मारलें आनी ताच्या आंगार घाय जाल्ल्या वेळार त्या आंगाच्या घायांक तें मीठ सारयलें ताच्या नाकांत मीठ सारयलें आनी ताका वतांत सुकयलो उदक दिनासतना ताका कश्टिलें आनी अशें सबार दीस सबार म्हयने सबार वर्सां ताका कश्टिलें ताका जैलांत गेलो बंदेंत गेलो खाण जेवण ताका दिलें ना पूण एक फावटी ताका तशें गांवांत गांव ताका रेड्याच्या पाठीर दवर ताका बांदून ताका व्हरता आसतना म्हणजे लोकांक बेश्टांव कोणेच क्रिस्तांव जावन जो म्हूण बेश्टांव पूण देवा सहाय पिल्ले धैर्यान जेजूक उलो मारता धैर्यान सगळ्यां हुजीर जेजूक तो साक्षीता आपूण एक क्रिस्तांव जाला समया जेजूक आपणाचो सोडूनदार म्हूण स्विकार केला सगळ्या आपणाच्या पातकांचे बक्षणे ताका मेळ्ळां तशेंच सगळ्या लोकांच्या पातकाच्या बक्षण्या खातीर सगळ्यांनी जेजूक सोडूनदार जावन स्विकार करी जाय म्हणून ताणें वय परगटलें जावन आसा देखून कितलोसो लोक क्रिस्तांव जाल्लो जावन आसा तामिळनाडूंत आनी त्या भोंवतणीच्या गांवांनी वर्ती अजापां जाल्लीं ह्या देवा सहाय पिळ्ळेक एका रुखाक नीम ट्री म्हणटात आमी त्या नीम त्या रुखाक बांदून गेल्लो आनी त्या रुखाच्या कोल्यांत त्या रुखांत
गुण करची सकत आयली. उपरांत त्या रोकाचे खोले ताची कात त्या रोका मुळा आयिल्ले कितलेशे जाण बरे जाले, गुण जाले. एका जाग्यार ह्या देवासाहेब पिल्लेक बांदून घाल्ले वताक सुकोवंक. तेन्ना थंयसर खडपाचेर ताका बांदून घाल्ले. खडपाच्या एका इड्यान तावन उदकाची झर फुटली. ते उदक उचलोन ह्या देवासाहेब पिल्लेक पिवंक जाय परत तें उदक मेळटा आनी ताका थंयसर देवा तावनूच बुजवण मेळटा. ताका इतलें कश्टिलें की ताका बंदेन घालून कश्टिलें. उपरांत ताका मारून बडोवन तो मरता म्हणून ताका व्हरून राणांत उडयल्लें जावन आसा. एका गुड्या वयर राणांत ताका उडयल्लें जावन आसा. पूण तरी तो थंयसर बरो जालो आनी थंयसर राणा भोंवतणी जियेतले लोक थंयसर वचोंक लागले. कित्याक हो ध्यानांत आनी मागण्यांत वेळ करशितलो. आयिल्ल्या सगळ्यांक बरेपण लाभयतलो देवा लागीं मागून. समया जेजूच्या नांवी तो पिडा गुण करतलो. देंवसरां धांवडयतलो. तांच्या जिवितांत अजापां विजमितां तो करतलो आनी जेजूची सुवार्ता तो प्रकट करतलो. देखून उपरांत रायाळ कुटुंबाक तें कळ्ळेंच. परतून तांणी शिपायांक धाडलें आनी तांणी बंदुकेंत ताका गुळो मारला काडून प्रयत्न करतना तो गुळोच ताका लागलो ना. तेन्ना देवासाहेब पिल्लेनच शिपायाच्या हातांतले ती बंदूक घेवन ताचेर आशिर्वाद घालून देवा लागीं मागून तांकां फाटीं देवन तांणी उपरांत गुळो सोडटा आसतना तो गुळो ताका लागलो आनी थंयसर तो मेलो. आनी मेल्यार ताची कूड व्हरून राणांत कोणाक कळो नजो म्हूण खंड तांणी उडयल्ली. तरी देवाच्या अजापांनी त्या गांवच्या लोकांक ती मेळ्ळी आनी उपरांत सन्मान करून त्या कुडीक तांणी मातयेक लायलो आनी ताका मातयेक लायिल्लो जागो आजून मोगाचेनो भोव पवित्र जागो जाला. पुनशेत जाला. कितलेसो लोक सगळ्या संवसारांत त्या जाग्याक घेता आनी वर्ती अजापां विजमितां थंयसर जावन आसात. देवासाहेब पिल्ले मोगाचेनो सोम्या खातीर कश्टलो. ताका जिवितांत मेळ्ळे कश्ट तांणी नश्ट जावंक सोडले नात. जशें मोगाचेनो आमी आमकां मेळ्ळेलें दिर्वें होगडायना आमी तशें देवासाहेब पिल्लेन आपणाक आयिल्ले ते कश्ट ताणें होगडायले नात. बगार हे कश्ट ताणें चिंतलें ते म्हज्या बऱ्याकच आयले. कीर्तन 119 70 आनी 1 साम 119 वर्स 71. म्हजे कश्ट म्हाका बऱ्याक आयले. तांचे वरवीं सर्वेस्परा देवा तुजे कायदे हांव शिकोवंक पावलो. पळय मोगाचेनो आमच्या जिवितांत कश्ट अनवरां समस्या येता जाल्यार देव आमकां एक देणें जावन एक आशिर्वाद जावन दिता. कित्याक त्या कश्टा वरवीं मोगाचेनो आमी भाग्यवान जावंक देव आमकां एक अवकाश दिता. असलो अवकाश गळशिलो सांत आर्नॉल्ड जॉन्सनान. फाल्यां सांत आर्नॉल्ड जॉन्सनाचे फेस्त एसव्हीडी सभेचो स्थापक. ताचे जिवितांत ल्हानपणांत कितली दुर्बळकाय आसली, कितले कश्ट आसले. ते सगळे कश्ट ताणें मोगान सोंसले. व्हड जाल्या उपरांत ताणें कश्ट जाय म्हणून आपणायले. त्या काळार इगर्जी बंद जातल्यो, कॉवेंतां बंद जातली. तरी जर्मनींत ताणें 1870 आनी 500 एसव्हीडी सोचिएतास व बी दिविनी सोसायटी ऑफ द डिवायन वर्ड दैवीक शब्दाचो मेळ घडलो. सगळ्या संवसारांत ताणें वय मिशनरीक धाडलें. सरकारांत थावन जायते विरोधपण आसल्यार, जायते कश्ट ताका मेळ्ळे जाल्यार, जायते जाणांनी विरोध व्यक्त केलो जाल्यार, जायते जाणांनी ताका अवमर्याद केली, लस केली, ताचें नांव पाड केलें जाल्यार तो ताच्या निर्धारांत दृढ उरलो. म्हणजे स्वामी जेजू पवित्र स्नान घेता, बाप्तिस्म घेता, तो देवान दिल्लो संदेश, देवान दिल्ली जबाबदारी मिसांव पंथा पावोवचे खातीर आपणाकच समर्पण दिता. ह्या म्हयन्यांत मोगाचेनो आमी आनी एका महान संताचो उडास करता. तो जावन आसा जुजे वाज. आमच्याच कुटुंबाचो वय गोंयांत वाज गेल्या कुटुंबांतलो जुजे. तो थंयच्यान गोंयांतान बैसरता. आमच्या गांवांत येवन गंगोळी, कुंदापूर, होन्नावर, ब्रह्मावर तेणे सुवार्ता प्रकट करून हांगासर मांगळूर येवन मांगळूर तावन श्रीलंका वचून थंयसर रक्त साक्षे बरी आपलें रगत वारोवन म्हणल्या बरी मोगाचेनो थंयसर वावर करून सुवार्ता प्रकट करून तो मरण पावलो. ताजें फेस्त आमी करता 16 तारखेर. तर ताजे उपरांत मोगाचेनो त्या सांत आंतोनीचे, वर्त्या सांत आंतोनीचे 3ऱ्या शतमानांत जल्म जियेल्ल्या सांत आंतोनीचे मोगाचेनो फेस्त करता. आनी सगळ्यांनी कश्ट अनवरां तांणी व्हडा मोगान स्विकार केली. कश्ट अनवरांत तांणी संतोष भोगलो. तर मोगाचेनो आमच्या कश्ट अनवरांत देव वर्ती अजापां विजमितां करूंक आशेता. म्हाका तुका भाग्यवंत सांत करूंक आशेता. तर मोगाचेनो देवाचींच उतरां, समया जेजूचींच उतरां आमी आयकुया ह्या गिताद्वारे. कश्ट अनवरां तुजेर येतना, रिश्ते संबंध तुका सांगतना, भिये नाका तूं म्हज्या भांगरा, रडा नाका म्हज्या भांगरा. E60 पेज नंबर 143 143 143 पान नंबर. कश्ट अनवरां तुजेर येताना,
ते संबंध तुका संताना दिये नका तू म्हज्या भांगरा रडा नका तू म्हज्या बाळा दिये नका तू म्हज्या भांगरा रडा नका तू म्हज्या बाळा रडा नका तू म्हज्या बाळा देव तुका रचलोलो हांव तुजो मोग करता हांव तुजो देव तुका रचलोलो हांव तुजो मोग करता उच्चांत लासो नाय उदकांत बुडसो नाय हांव तुजे संगी आसा उज्यांत लासो नाय उदकांत बुडसो नाय हांव तुजे संगी आसा भिये नका तू म्हज्या भांगरा रडा नका तू म्हज्या बाळा भिये नका तू म्हज्या भांगरा रडा नका तू म्हज्या बाळा देव तुका जय दिवसो हांव तुज्या मुखल्यान चलता हांव तुजो देव तुका जय दिवसो हांव तुज्या मुखल्यान चलता दव्याक 1000 पडतीत उजव्याक 10,000 तरी की तुका कितें जावचें ना दव्याक 1000 पडतीत उजव्याक 10,000 तरी की तुका कितें जावचें ना हांव तुजो देव तुजो पोस कसो हांव तुका जिवी दिता हांव तुजो देव तुजो पोस कसो हांव तुका जिवी दिता दुकळ पडा तरी तुफान उठा तरी तुका कितें उणें जावचें ना कश्ट अनवरां तुजेर येताना रिश्ते संबंध तुका सांगताना भिये नका तू म्हज्या भांगरा रडा नका तू म्हज्या बाळा भिये नका तू म्हज्या भांगरा रडा नका तू म्हज्या बाळा रडा नका तू म्हज्या बाळा रडा नाका तू कणकाडी नाका निराश नाका हांव जाणा थंयसर मरणाच्या खटल्यार तूं आसाय न्हिदले लागीं आसाय तरी दैवी कलोरेत्र मंदिराचें आराधना पळयताय मिसाचें बलिदान पळयताय विशेष पेंगटाची दूख आसा फाटीची दूख आसा उठोंक जायना बसोंक जायना प्रोस्टेट ग्लँडाचे समस्या आसा तुका कॅन्सर पिडा जाल्यार विविध तरांचे कॅन्सर एनकिटीचें कॅन्सर ब्रेस्ट कॅन्सर
फायब्रॉइड्स जाल्यात PCOD जाल्यात भुरग्याचें देणें जायचें म्हणून जायते तुवें मागलाय तरी तुका भुरग्याचें देणें जावना ताच्या बदलाक घरगुतीच काडचें म्हणा काजर जायचें म्हणून आशें लायतो पूण वेळार काजर जावना सैरीक जावना बरी सैरीक मेळवना आनी काज जाल्या उपरांत त्या घोवात हांव जायतें तूं कश्टान आसाय काज जाल्या उपरांत त्या बायलेत हांव जायतें कश्टान आसाय भुरगीं पिडेस्त स्पास्टीक भुरगीं ऑटिझम त्या भुरग्यांक कान आयकना त्या दोळ्यांची दिश्ट उणें आसा मानसीक तरान सारकी वाडवळ ना 4 जाणां मुखार त्या भुरग्यांक व्हरून तुका लज दिसता जायते कश्ट आसात भुरगीं आयकना सांगलें आयकनात प्रायक पावल्यांत ते शिकनात गांवांत तूं पयस आसाय देखून भुरगीं बकरी जाल्यान वायट सवयांक वळ जाल्यान तुज्या दोळ्या मुखार वायट काम करनासा भुरग्यांच्या शिकपाक या घर बांदूंक पयशांचो तात्वार आसा जायते तरांचे कश्ट आसून आसाय म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी पूण सुमी जेजू तुजे दयाळ दिश्ट केन्ना आसा फापसल्ल्या काळजां तो बरी करता तांचे घाय तो गूण करता कीर्तन 147 तिसरी ओळ Psalm 147 verse 3 फापसल्ल्या काळजाच्यान तो बरी करता तांचे घाय तो गूण करता देव आज तुका कृपा दिता तुज्या जिवितांत अजापां विचमितां करून तुजी पिडा गूण करता तुज्या पयशांचो तत्व पयस करता जे कितें गरजो आसा त्या सर गरजांनी पावता देखून समयाचेर पाती आनी विस्वास दवर आज जो कोण जन्म दिवस आचरसून आसात तुमच्या सांगात आमी संतोष पावता आनी तुमकां व्हेरी हॅपी बर्थडे म्हणटा आमी जन्म दिवस आचरतात प्रिन्स पिंटो रोशन सिक्वेरा पेर्मुदे 27th बर्थडे डॅस्लिन जो डिसोजा ला कसांड्रा 75th बर्थडे माय लिली डिसोजा मियार 2nd बर्थडे गॅब्रियल फेलिक्स क्वाड्रोस मँगलोर जन्म दिवस आचरतल्या समेस्तांकी आमी भागी जन्म दिसाचे शुभाशय पाठयता काजाराचे दीस आचरसून आसात वेडिंग एनिवर्सरी एंटनी मार्क आनी जॅनेट सिंथिया पिंटो नेल्लिका 17th वेडिंग एनिवर्सरी किरण आनी रेशमा दुबय काजाराचो वार्षिक दिवस आचरतल्या समेस्तांक तशेंच काजारी समेस्त जोड्यांक आमी बरें मागता देवाची आशिर्वादां मागता देवाक अर्घ आनी होकलाप दिता जायती आशिर्वादां बेसांवां तांकां दैवीक रेत्र मंदिराद्वारे मेळिल्ल्या पासत विशाखा गुहा एंड कुटुंब USA जॉयल प्रीमा पिंटो सुरतकल वायलेट सर्डाना कल्याणपूर जेजू बाळकाच्या मानाक लॉय डिसोजा बेंदूर मरियन सर्डाना उडपी विन्स्टन आनी लविना फेर्नांडीस मँगलोर रोशन कुठिना आनी कुटुंब हॉस्पिटल सेलिन नोरोना दुबय लाव्या शर्लिन मेंडोन्सा कारकळा मागुल्ले उपकार मेळिल्ल्या पासत लॅन्सी जॉसी सोल्डाना वालेन्सिया सांत आंतोनीच्या मानाक मार्गरेट काब्राल मरणांतीक पिडेन ते देवान निवारलेल्या पासत अजापानी कॅन्सर पिडा देवान गूण केल्ल्या पासत कॅन्सर पिडेची ते चिकित्सा घेता आसतना कसलेच बांदपास या त्रास जायनासतना तांतूं पाशार जावंक देवान फाव केल्ल्या पासत वेळार पिडा दाखोवन दिवन डाक्टराच्या चिकित्से वरवीं ती पिडा गूण जाल्ल्या पासत त्या आंगांतली दूख गूण जाल्ल्या पासत कातीची एलर्जी कातीची कॅन्सर जावंक साध्य आसा म्हणल्यार तांतले देवान निवारलेल्या पासत होड एका अवघडांतले देवान निवारलेल्या पासत देवाक अर्घान होकलाप दिता घराचें काम वेळार पंता पावल्ल्या पासत भुरग्याचें देणें लाभलेल्या पासत अजापानी म्हणल्या बरी गर्भाचें ऑपरेशन करचें सर्जरी करचें म्हणलें पूण उपरांत ती सर्जरी करची पडोना ताच्या बदलाक गर्भेस्थीण जावन भुरग्यांचें देणें देवान फाव केल्ल्या पासत अर्घ आनी होकलाप दिता बरी सैरीक जाल्ल्या पासत काजाराचें कार्य रोसाचें कार्य खराराचें कार्य बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होकलाप दिता गोबायला मध्ये असले समस्या सगळे निवान संतोषाचें काजारी जिवीत देवान फाव केल्ल्या पासत भुरग्याक परगांव वचून आनी थंयसर काम करून वय पयशे जाण रीण आसलें सगळें फारीक करूंक देवान फाव केल्ल्या पासत कुटुंबांत शांती समाधान आयिल्ल्या पासत मागले उपकार मेळिल्ल्या पासत जाग्याचे समस्या इत्यार जाल्ल्या पासत जाग्याचे रेकॉर्ड जावन वेळार जागो इकूंक फाव जाल्ल्या पासत जाग्याचेर देंवसराची सैतानाची आनी वय खोटी सकत आसली त्या सक्तेंतले वय बेंजार केल्ले मीठ घाल्या उपरांत हात शेणयल्या उपरांत तो जागो पवित्र जाल्ल्या पासत वय ह्या जागांक आपोवन हाड तो जागो पवित्र करूंक देवान फाव केल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होकलाप दितात असल्या वर्त्या विजमिता पासत आमी म्हणया अर्घ आनी होकलाप तुका समिया जेजू अर्घ आनी होकलाप तुका समिया जेजू आतां आमी विविध तेसां पासत विनवणी करया म्हाका उलो दिला वेरोनिका रोड्रिगस बॉम्बे राजेश लॉरेन्स पत्रावा आनी कुटुंब किरेम सर्जरी बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत सिस्टर मेरी फ्रांसीस बरी भलायकी लाभल्या पासत आनी दैवीक संरक्षण मेळिल्ल्या पासत खैतान डिसोजा
वय आपल्या माडी आनी बरें फळ जावच्या खातीर कृशी बरी जावच्या खातीर फुलां झाडांक कीड लागल्या तांतले देवान निवान बरी फुलां जावन दिसपडतो ग्रास मेळच्या खातीर रीण फारी करून देवान फोव करच्या खातीर पेंगटाची दूख उण करच्या खातीर आनी ते ओवेरियन सिस्टर्स आहा सर्जरी करून सांगल्या तांतू देवान जीव आपायांतलो निवारच्या पासत सर्जरी आसा किडनीची सर्जरी आसा तांतू देवान तांकां वय वय बऱ्या तरान ती जावच्या पासत मुताचे इन्फेक्शन आसा युरिनरी इन्फेक्शन देवान रावच्या पासत भुरग्यांची परीक्षा आसा दाव्याच्या परीक्षेंत शिक्षा सर भुरग्यां पासत विशेश तरान म्हाका जेन्ना आमी मागया तशेंच परवां शुक्रार आनी शेनवारा 2 दिसांची हांगासर येतेर आसा ब्रदर टी.के. जॉर्जच्या उगडासाक फादर फ्रँकलिन आनी सिस्टर मंजुळा हांगासर येतात ती रेतीर बऱ्या तरान जावच्या खातीर 2 दिसांची ताच्या सांगाताच उरियुवा पदया अनुभवा कन्नडದಲ್ಲಿ ಕೂಡ ಧ್ಯಾನ ಕೂಟವಿದೆ 17, 18 आनी 19 ब्रदर अँटनी राज ब्रदर शिजू येता ती रेतीर बऱ्या तरान जावच्या जायते जाणां बरेपण लाभच्या खातीर आमी मागया सांत आर्नॉल्ड जॉन्सनची दबाजी परब आसा परवां शेनवाराच्या दिसा ती परब बऱ्या तरान जावन जायत्या लोकांक सांत आर्नॉल्ड जॉन्सनाच्या विनवणेन बरेपण जावच्या खातीर आमी भक्तीपणी मागया आयकमचें प्रार्थन येसम्या ऐकमचें प्रार्थन येसम्या सांगता आमी मरण पावल्या समेस मालगाड्या पासून मागया देवादीन सिसिलिया वाज बॉम्बे पुलकतून आत्म्या उडास करता वेरोनिका रोड्रिगस बॉम्बे देवादीन लिओ वाज आनी कुटमान सरल्या मालगाड्यांचो उडास करया पुलकतून आत्म्या उडास करता सिल्विया डिकोस्ता कुवेट देवादीन विन्सेंट मार्ता पाणीर फ्रांसिस डिसोजा किन्नीगोळी बर्थ एनिवर्सरी सिसिलिया नीरमार्गा विक्टर मेंडोन्सा आनी जोसेफिन मेंडोन्सा सस्नाचो विशय दी तांकां येसमिया निरंतर प्रकाशांचेर फंगोदी समाधानेन ते विशय घेवन दी आमेन मरण पावल्या सरलेल्या समेस बोर तांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन विशय घेवन दी आमेन म्हाका जेन्ना दिमगेर पडून भोवपी सक्रामेंताचेर दिश्ट घालून आमी म्हणया जेजू सोमिया जेजू जेजू आमच्या कश्टांनी आमकां दुपाव जेसू सोमिया जेसू जेसू सोमिया जेसू जेसू सोमिया जेसू जेसू सोमिया जेसू गुण कर सोमिया जेजू गुण कर सोमिया जेसू सुडका दी सोमिया जेसू बरें कर सोमिया जेसू जैतला बई सोमिया जेसू जेजू सोमिया जेजू जेसू सोमिया जेसू जेसू सोमिया जेसू जेसू सोमिया जेसू जेसू सोमिया जेसू ये 38 पेज 33 सोम्या तुझ्या नावान आमी संगता मेळ्ळ्या संतस बरीत काळजांत तुका हसिता तुझे मरण जीवनपण आमी समारंभता सगळीं जेवणान तुझ्या आमी भाग घेता सोम्या जेजू क्रिस्ता सडवणदारा उपकारांक तुझ्या अर्गां दिता रक्तान तुझ्या आमकां
नितळ केल्याय कुर्साच्या मरणात जीवित दिला बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोग तसेच पवित्र आत्म्यासो एकवट तुमचे सवे असो तुमच्या सवे असो आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्त ते अधिक मोगाचे नो आज आम्ही सांत देवा सहाय्यम पिळले असो आम्ही उगडास करता आमच्या भारत देशांत तामिळनाडून तो जल्मलो आणि त्याच्या तरणाट्या प्रायर सुवार्थेचो उजवाड ताका मेळ्ळो जेजूक ताणें आपणाचो सोडवणदार म्हूण स्वीकार केलें ताचें जिवीत संपूर्ण तरान बदललें तो परिवर्तन जालो तो कन्वर्टर जालो क्रिस्तांव जालो आनी क्रिस्तांव जाल्ल्या खातीर ताका जायती दगदोणी मेळ्ळी पूण कश्टा दगदोणे मदें सयत आपलो भावार्थ ताणें सांडलो ना 18व्या शतमानांत तो जियेलो इन 18th century ही लिव्ड आनी त्या काळार जायते कश्ट ताणें सोंसले त्या कश्टा दगदोणे मदें ताणें सोमयाक साक्ष दिली देखून तो जीव आसतनाच कितली अजापां विजमितां अद्भुतां घडलीं ताचे उपरांती ताच्या विनवणेन आनी ताचो उगडास करन ताच्या प्रेरणान सोमया जेजूचो लागशिल्ल्यान फाटलाव करता आसतना वय जायत्या जाणांनी अजापां विजमितां आनी देवाच्या विस्नार कृपेचो अनुभव केला देवा सहाय्यान पिळ्ळे आमच्याच गांवचो आनी ताचें नांवय ताणें कितलें अपुर्ब्याचें तें दोन काण गेल्लें वय ताचें पयलेंचें नांव नीलकंठा तें पिळ्ळे नीलकंठ पिळ्ळे तें नांव ताणें सोण देवा सहाय्यम पिळ्ळे या लाजरस पिळ्ळे म्हणलें नांव ताणें घेतलें आपूण सम्या जेजूचो मोगाचो इश्ट म्हणून आनी खरोच ताच्या जिवितांत आनी ताच्या मरणांत सम्या जेजूचो आप्त मित्र तो जालो आनी ताच्या मरणांत ताच्या आप्त मित्रा लागीं सम्या जेजू लागीं तो उतरोवन गेला मोगाच्यान आमी ह्या संवसारांत सम्याचो आप्त मित्र जावन जियोंक आनी आमच्या मरणांत ससनाच्या जिविताक उतरोवंक देवा सहाय्यम पिळ्ळे आमकां एक वर्तें प्रेरण आनी आदर्श जावन आसा अशें ह्या वर्त्या भारत देशाच्या संता बसो देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवया आनी आमच्या जिवितांत वय तस जाल्यार उमेदीन जियोंक देवाची कृपा आमी जाणून घेवया आमच्या जिवितांत भावार्था साक्ष दिवंक आमी फाटीं सरलेल्या पासत आमच्या भावार्थांत आमी शेळिल्ल्या पासत आनी कश्ट दगदोणे मदें आमचो भावार्थ आमी होगडायल्ल्या पासत आमी बोगसाणें मागया आनी म्हणया हांव पातकी सरपदेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत भगवंत सदां संवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सर पदवीदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो आमेन सोमिया काकृत सोम्या काकृत क्रिस्ता काकृत क्रिस्ता काकृत सोमिया काकृत सोम्या काकृत प्रार्थूया सर्वेस्परा आमच्या बापा भगवंत देवा सहाय्यम पिळ्ळेन भावार्था खातीर कस सोसून आनी मरा पर्यंत भावार्थान ती रावन संवसाराचेर जैत वेलें त्या दिसाचो आमी भक्तीन उगडास करता ताचें जैत संतोशान संभ्रमून ताची देख घेवन भावार्थान थीर रावो आमकांय कृपा दी आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवड चलयता सासनाच्या सासना आमेन
जाकोबाच्या पत्रांतले वाचप. म्हज्या भावा भयणीनो, नाना तरांचे कश्ट तुमचे वयर आयिल्ल्या वेळार ते बागस म्हूण तुमी लेखी जाय. तुमचो भावार्थ पार्क केल्ले वरवीं तुमचे थंय तिरासान उब जाता म्हूण तुमी जाणात. तिरासानाच्या पावंडार पावल्यार तुमी जाणटी आनी शेगुणी जातल्यात आनी तुमकां कांयच उणें आसचें ना. कश्टांचे वेळी दृढ रावता तो मनीस बागीस सई. ताची वरवणी जातस आपलो मोग करतल्यांक देवान बसयल्लो जिविताचो मुकूट तो जोडटलो. देवाचे उतर, देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. सर्व म्हज्या कश्टा अनवारांतलो सर्वेस्परान म्हाका निवारलो. सर्व म्हज्या कश्टा अनवारांतलो सर्वेस्परान म्हाका निवारलो. सर्वेस्पराक हांव सदांच दिन वाचतलो. ताची वाकण स्तुती कळनासतना म्हज्या वंटार आसतली. सर्वेस्परा वरवीं म्हज्या आत्म्याक वडवीक मेळटा. हें आयकून दुबळ्या धाकट्यांक संतोश जावं. सर म्हज्या कश्टा अनवारांतलो सर्वेस्परान म्हाका निवारलो. म्हजे सवे मेळोवन सर्वेस्पराची कीर्त गाजया. एका ताळ्यान आमी सक्कड ताचें नांव हसिया. सर्वेस्पराक हांव मेळोवंक गेलो. तो म्हाका आयकलो आनी आयकून सर म्हज्या कश्टा अनवारांतलो म्हाका ताणें निवारलो. सर म्हज्या कश्टा अनवारांतलो सर्वेस्परान म्हाका निवारलो. ताचेर दोळे लावन रावतले संतोश बरी जातात. तांची मुखामळां लजेन किनीस भावानांत. कश्टतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली आनी सगळ्या अनवरां आकांतांतलो ताका निवारलो. स म्हज्या कश्टा अनवारांतलो सर्वेस्परान म्हाका निवारलो. ताच्या सेवका भोवती वेडो घालन सर्वेस्पराचो दूत तांकां राखता सांबाळटा. साकोन पळया सर्वेस्पर कितलो स्वादीक गोड. ताच्या गोपांत आसरो सोदता तो मनीस खरोच भागी. स म्हज्या कश्टा अनवारांतलो सर्वेस्परान म्हाका निवारलो. Alleluia, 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 alleluia. कुडीचो जीव काडतल्यांक भियेनाकात, कित्याक ते आत्म्याचो जीव काडूंक शकचे नात. बगार कूड आनी आत्मो दोनी यमकोणांत नाश करूंक शकतल्याक भियेया. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसो. सांत मातेवा प्रमाणे समया जेसू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुमिया. जेजून आपल्या 12 जाणांक म्हणे कुडीचो जीव काडतल्याक भियेनाकात, कित्याक ते आत्म्याचो जीव काडूंक शकचे नात. बगार कूड आनी आत्मो दोनी यमकोणांत नाश करूंक शकतल्याक भियेया. गिरबुजे पयशांक 2 विकतात न्हय वे, तरी पूण तांचे भितर एक तुमच्या बापाच्या कबले ते विणे भुंय पडना. तितलेंच वे तुमच्या माथ्याचे खेस लेगून सक्कड मेजून दवरल्यात. देखून तुमी भियेनाकात. जायत्या गिरबुजां प्रास कितल्याकी चड मोलाचे तुमी. देखून मनशां हुजीर जो कोण आपूण म्हजो पाटलावदार म्हणून परगडता, ताका सर्गींच्या म्हज्या बापा हुजीर म्हजो म्हणून हांव परगडतलों. पूण मनशां हुजीर जो कोण म्हाका नाकारता, ताका सर्गींच्या म्हज्या बापा हुजीर हांवूय नाकारतलों. देवाचे उथर वाखणी तुका क्रिस्ता. आमच्या समया जेजू क्रिस्त थंय भोव मोगाचे न्हू. ह्या संवसारांत कश्ट नासलो कोण आसा. सगळ्यांक आमकां कश्ट आसा. कित्याक देव आमकां कश्ट फावो करता. मोगाचे न्हू, देव कश्ट दिना, पूण ह्या संवसारांत कश्टांतल्यान देव आमकां पाशार जायशें करता. आनी कश्ट आमच्या जिवितांत आमच्यान आडावंक जायनात. दे आर इनएविटेबल. आनी आतां ते कश्ट आमच्या जिवितांत आयिल्ल्या वेळार आमी ते तिरस्कार करयेत. ते कश्ट आमकां नाका म्हणयेत, तांचो सुकारी मारयेत आनी सांगातास आमी निराश जावयेत, देदेस्पर जावयेत. त्या वरवीं मोगाच्यान आमची कूड ताजे वरवीं कश्ट जाता.
कुडींत जायते जरा ते पिडा येवंक साध्य आसात मातनी आमी मानसीक जावंक साध्य आसा आनी आमचे खंयचोच वावर खंयचोच व्यापार वैवट आनी आमचे खंयचेच शिकाप की हर एक संगती मोगाचे न्हू ते सलवणेंत त्या कितें म्हणटात फेल जावंक साध्य आसा तेंच कश्ट आमी मोगान स्विकार केल्ल्या वेळार ते आमकां जैताची वाट जातात ट्रबल्स कॅन बी ट्रान्सफॉर्मड इंटू आवर ट्रायम्स ट्रायल्स कॅन बी ट्रान्सफॉर्मड इंटू आवर ट्रायम्स आमचे कश्ट आमकां जैताक आमी वाट करून घेवयेन आनी अशेंच सांत भक्तांनी केल्लें आमी पळयता देवा सहाय्यान पिळ्ळेच्या जिवितांत कश्ट आयले दगदणी आयली व्हडा मोगान ताणें ते स्विकार केले 3 कारणां खातीर मोगाचे न्हू ते ताणें स्विकार केले पयले देवाच्या मोगा खातीर कश्ट सोसूंक ते ताणें स्विकार केले दुसरे सोमिया जेसूच्या कुर्साच्या कश्टांत वांटिले जावन सोमिया थंय एक जावं खरेपणी तसो आप्त मित्र जावंक हे कश्ट ताणें मोगान सोंसले आनी तिसरें जायत्या आत्म्याच्या आचावे खातीर ताणें तें समर्पण दिलें अशें मोगाच्यान म्हज्या तुज्या जिवितांत कश्ट आयिल्ल्या वेळार आमी निराश जावन देदेस्पर जावन मानसीक पिडेस्त जावच्या ह्या आमच्या कुडीक कश्टून आमच्या कुडींत आनीकी पिडा सोडोवच्या बरी करच्या बदलाक आमी मोगाच्यान देवाच्या मोगान ते सोशयेत आनी समिया जेजू क्रिस्ताच्या कुर्साच्या कश्टांत आमी वांटेली जावयेत आनी तिसरें जायत्या आत्म्याच्या बाचावे खातीर विशेशान आमच्याच कुटुंबाच्या हर एक आसांद्याच्या बाचावे खातीर भुरग्यांच्या आनी 1000 पिळगेच्या वय साल्वासांव खातीर मोगाच्यान ते आमी भेटोवन दिवयेत आनी अशें कश्ट सोंसताना मोगाच्यान त्या कश्टांक पवित्र पुस्तक जायतो अर्थ दिता पयले मोगाच्यान जावन आसा अर्थ क्रिस्त ते आमच्या कश्टांक एक अर्थ आसा क्रिस्त तो कश्टालो आमकां आमच्या पातकांत ते सोडोवच्या खातीर आमच्या कश्टांत थंय मोगाच्यान आमी समिया जेजू थंय एक जाता देखून कश्टांत थंय मोगाच्यान आमचो आत्मो नितळ जाता देखून पवित्र पुस्तक परतून परतून सांगता फुटाक घालून ओरोन पळयल्ल्या त्या मांगारा बरी आमचो आत्मो कश्ट दगदणे मध्ये नितळ जाता निर्मळ जाता आनी तिसरें जावन आसा मोगाच्यान आमी हेरां खातीर कश्टल्ल्या वरवीं सरकार वर्त कीर्त आनी महिमा आमकां राखून आसा एक आवय आपल्या भुरग्यां खातीर त्याग सॅक्रिफायस करता एक बापूय आपल्या पत्नी खातीर भुरग्यां खातीर त्याग सॅक्रिफायस करता ह्या भुरगीं आवय बापाय खातीर त्याग सॅक्रिफायस करून कठीण मिनात काण परीक्षा शिकून बरे मार्क्स काण बरो फुडार चडिल्ल्या वेळार कुटुंबाक ती एक आशिर्वाद जाता अशें मोगाच्यान कश्टांक एक विशेश अर्थ आसा आनी आमच्या भावार्थी जिवितांत कश्टां वरवीं मोगाच्यान आमी भावार्थाक साथ दिता कश्ट सोंसिनासल्यार मोगाच्यान आमी आमचो भावार्थ कसो प्रगट करचो आमी सर्गींचेर दीस लायल्या आनी आमकां सासणाचें जिवीत आसा म्हूण ह्या संवसारांत कशें दाखोवन दिवचें संवसारी वस्तूंक संवसारी ग्रेस्तकायेक आमी लाभ दोवचें न्ही पूण सर्गींच्या त्या दिरव्या खातीर ह्या संवसारांत आमचे कश्ट व्हडा मोगान हेरांच्या बरेपणा खातीर पवित्र सभे खातीर समाजा खातीर आनी मोगाच्यान देवाच्या राज्या खातीर आमी सोंसया देवा सहाय्यान पिळ्ळे आमा समेस्त बसतू विनंती करून दी आमेन C35 page 110 मोला दिव्वे बंगार रूपे ना सोम्या म्हजे लागी जीवन म्हजे देणे तुझे अर्पिता गे धन्या संत उल्हास म्हजे जिणये सो हुंड्या सवे भेटोवन दिता कश्टांनी वावर म्हजे कुडीचो वैना सवे भेटोवन दिता भावा भयणीनो आमी भेटोवचें हें मिसाचें बलिदान आमच्या गरजा आनी त्या समासवे सर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मेहमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव भोव पवित्र बापा तुज्या भाग्यवंत देवा सहाय्यान पिडले सवगडास करून ही देणी आमी तुका समर्पिता ती तूं दयाळेन मानून घे आनी तीर्भावार्थान तुजें नांव उसारून तुका साक्ष दिवंक ह्या बलिदाना वरवीं आमकां घटाय दी
हे आम्ही मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे असो. तुमच्याही सवे असो. आमची काळजा उभारूया. आमी ती सर्वेस्पराथय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवा धिनवासुया. वै अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पोदेदारा आनी ससनाच्या देवा आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. देवा सहाय्यान पिळ्ळे तुझ्या रक्त साक्षान जेजूच्या पावलांनी सोलोनांनी आपले रगत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे पर्यंत तुका साक्ष दिवच्याक आमकां तूं घटायत करताय. आनी अशें आमच्या कतकेन क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं तुजें बळ संपूर्णेन परजळाक येता. देखून सर्गींच्या देवदूतां संगाती आमी प्रतिमेचेर निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. सगानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. तुझ्या वैभवान सगी तुका जय. सगी तुका जय. सगी तुका जय. सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय. जय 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 सगी तुका जय. सगी तुका जय. सगी तुका जय. बापा तूं खरोच पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दिती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्याच कुशेन कश्ट मरण सुसंगवेच्या आदी सम्या जेजून आपल्या भोव पवित्र हाताने उंडो घेतलो. सर्गींचे बापा तुका ताणें दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. म्हज्या सम्या म्हज्या देवा. तेच परेन जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवे आनी सासणी खराराचें हें रगत पातकांचे बक्षाणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या सम्या म्हज्या देवा. भावार्थाचो घोट परगटुया. सौम्या जेजू आमी हो उंडो खाता. आनी हे काल्सिंतले पियेता. तितलेच फावटी तूं वैभवान येसर. आमी तुझे मरण परगडता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवानपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता. आनी हो जिविताचो उंड आनी सडवणची काल सुका समर्पिता. तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या प्रतिमेचेर विस्तारलेल्या तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा, पीटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी समेस्ती यासाकी वर्गा बराबर आमकां तुज्या प्रितीमुखांत वाडय. पुनर्जिवानपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. बापा आमच्या कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्त मालगड्यांचो 14व्या
तकले पर्यंत आमी उडास करता बापा तांकां समेस्तांक ससनाचें सूख फावो कर तांचे पातकाचें भक्षणें दी तुजे मुखाम पळोवंक तांकां फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता अहंकार मरिये देवाचे माये संगती भाग्यवंत धनभुतांनी सोर काणी तुका मानवल्या त्या सगळ्या संगता भक्ता बराबर ससनाच्या सुखांती आमकां वांटो दी तांच्या सांगात आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. जेजू संगी म्हणून देवाचे राज्य आमच्या मध्ये येजे आम्ही हरी एकल्यानी देवा सहाय्यान पिळले बरी भावार्थाक साक्ष दी जाई देखून आम्ही भक्तीपणी मागोया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज्य आमकां येवं तुझी खुशी स्वर्गात जाता तशी संसारान जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणें पडोवंक दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतले विघ्नांतले आमकां सदांच निवार आमच्या जिवितांत आमकां सवस्थकाय दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरो शानात्रेकतल्यांक आमकां तुमचे उदार काकुतीन सरपातकांतले सुटय आनी सर्व आकांतांतले वाटय कित्याक रजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धनभुतांक शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ्ळें आमच्या भातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचे दिसकाल आनी आमकां समेस्तान शांती समाधानान माया मोगान एकवटान जियोंक फावो कर जो जी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान आनी संतोष सदांकाल तुमचे सगळे आसो तुमच्या इसरा माया मोगा सगळं शांती समाधान वांटून घेवया शांती तुमकां पीस बी विथ यू शालोम. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी रक्त साक्षांक तो कृपा आनी प्रेरण दिल्लो तो ताच्या दैवीक जेवणाक आपण मेळिल्ली आमी सर्व सुभागी सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवीत आमकां सांबाळूं आमेन. उपकार बावडूंक कसो तुसो आमकां दिल्ल्या देण्यासो दिसा दीस उडास काडटलो तुसो तुज्या आधारासो कश्ट आमचेर आयल्या वेळार तुजेर दिश्टांव लायता मेळटलो दैवीक आधार तुजो गळाय नासता मना पोवंक आयले वेळी आत्मो खावचे ताना जर म्हजी दिश्टांव सर्गी म्हाका आसचें ना उपकार बावडूंक कसो तुजो आमकां दिल्ल्या देण्यासो दिसान दीस उडास काडटलो तुजो तुज्या आधारासो. मोगाळा जेजू मगळाची तूं बोपय सक्रामेंतांत तो बोपय सक्रामेंत खरोच हजर आसाय खरोच हजर म्हण आसा हांव पाती येता म्हण हांव पाती येता म्हज्या काळजांत तूं आयलाय म्हज्या काळजांत तूं आयला म्हज्या काळजांत सदांच तूं राव म्हज्या काळजांत सदांच तूं राव म्हज्या जिवितांत म्हज्या जिवितांत तुका साक्ष दिवंक तुका साक्ष दिवं कश्टा दगदवणे मध्ये कष्ट दगदन मध्ये भावार्थांत तीर रावंक बावडतान तीर राव म्हाका तुजी कृपा दी म्हाका तुजी कृपा दी अर्गां तुका जेजू अर्गां तुका जेस होगळाप तुका जेजू होगळाप तुका जेस जय जय तुका जेजू जय जय तुका जेस हालेलुया हालेलुया होसाना होसाना. हालेलुया हालेलुया. प्रार्थोया कणवळ्या बापा तुज्या पुताच्या आमोलीक कुडीन आनी रक्तान तुवें आमकां बसल्याय ताचे वरवीं तुज्या मोगान थीर रावूंक आनी तुज्या जिवान जियोंक आनी सर अडकळीचे जैत व्हरून तुजेशी
सांत देवा सहाय पिळले बरी आमकांय फावो कर म्हूण आमी तुज्या लागीं विस्वासान मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो तुमच्या सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो आमेन. भोवमोगाचे नांव तुमी दैवी कुलरित्र मंदिराचे सांदे जावन आसात दैवी कुलरित्र मंदिराचे कुटुंबस तुमी जावन आसात देखून मोगाचे न्हू सांत आर्नॉल्ड जॉन्सनाचे परबेक व्हडा मोगान हांव तुमकां स्वागत करता कुटुंबा समेत येया परवा शेनवाराच्या दिसा जानेवारीच्या 18 तारखेर सकाळी 9 वरां दनपारां 3 वरां पर्यंत रेतीर आसतली आनी विशेश जावन 11 वरांचेर दाबाजीक संभ्रमीक सांत आर्नॉल्ड जॉन्सनाचे परबेचे मिसाचे बलिदान आसतलें उपरांत सगळ्यांक जेवण आसतलें सगळो वेळ तुमकां रेतीरेंत रावूंक जायना जाल्यार 11 वरार तुमी येवन मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवन मोगाच्या सांत आर्नॉल्ड जॉन्सनाची विशेष आशिर्वादां बेसांवान तुमी जोड घेया ब्रदर टी.के. जॉर्ज आमी विशेश तरान उडास करतले देखून शुक्रारा आनी शेनवारा 17 आनी 18 तारखेर सकाळी 9 सांजे पर्यंत सकाळी 9 वरां दनपारां 3 वरां पर्यंत दोनूय दीस शुक्रारा आनी शेनवारा 17 आनी 18 तारखेर मोगाच्यान रेतेर आसतली त्या रेतेरीन ती वांटो घेया फादर फ्रँकलिन डिसोजा शिवमोगा देसिसो सांगाता सिस्टर मंजुळा आमचे ब्रदर टी.के. जॉर्ज सांगाता वावुरलेली आमचो ब्रदर विलियम डिसोजाय हांगासर आसतली सांगाता मेळोन आमचो मोग केल्या टी.के. जॉर्जसो आमी मोगाच्या न्हू मोगान आमचो मोग ताका दाखोवया ताच्या आत्म्याच्या साल्वासा खातीर सांगाता मेळोन आमी मागया वसोन येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार जेसूचो पाटलाव करूंक हांवें निर्धार केला जेसूचो पाटलाव करूंक हांवें निर्धार केला जेसूचो पाटलाव करूंक हांवें निर्धार केला पाटसोना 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 सुखा संतोषान आनी कश्टा दुखान सुखा संतोषान आनी कश्टा दुखान सुखा संतोषान आनी कश्टा दुखान पाटलाव करता पाटलाव करता पाटलाव करता पाटलाव करता मोगाळ पुत्रा सवे अंकवार मरे आशीर्वाद दिव आमकां भक्तिवंत कृष्णाचे कृपेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या तस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन अधिक मोगाचे नांव तुमकां समेस्तांक हांव नामान पाठयता दैवी कलोर रेतीर मंदिरा तुमी मोगाचे यू आर व्हेरी डियर टू डिवायन कॉल रिट्रीट सेंटर मुल्की हांगासर आतां सांत आर्नॉल्ड जॉन्सनाची दाबाजीक परब जानेवारीच्या 17 तारखेर आनी 18 तारखेर जाता आसतना तुमी समेस्तांनी हांगासर येवचें सकाळी 9 वरां दनपारां 3 वरां पर्यंत शुक्रारा आनी शेनवारा हांगासर रेतेर आसतली मनादेक बाप फ्रँकलिन डिसोजा शिवमोगा दियेसीसो ही रेतेर चलोवन व्हरतलो सिस्टर मंजुळा हांगासर आसतली ब्रदर विलियम डिसोजाय हांगासर आसतलो आनी शेनवाराच्या दिसा जानेवारीच्या 18 तारखेर 11 वरांचेर दाबाजीक संभ्रमीक मिसाचें बलिदान आसतलें सांत आर्नॉल्ड जॉन्सनाचें आनी मिसा उपरांत सगळां जेवण आसतलें तुमी येता आसतना कुटुंबा समेत वाड्याघरां समेत सेसमारच्या सगळ्यांक घेवन येया सांगाता मेळोन सांत आर्नॉल्ड जॉन्सनाची भरपूर आशिर्वादां आनी सोम्याची कुर्पे वयर कुर्पा आमी जोड घेवया तुमकां मोगाचो स्वागत जेसूचो पाटलाव करूंक हांवें निर्धार केला जेसूचो पाटलाव करूंक हांवें निर्धार केला जेसूचो पाटलाव करूंक हांवें निर्धार केला पाटसोना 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 सुखा संतोषान आनी कश्टा दुखान सुखा संतोषान आनी कश्टा दुखान सुखा संतोषान आनी कश्टा दुखान